संजय हांवें तिका पळयलो न्यूज पळयलो बोईंग 787 सोर विमान आपला सुरक्षित विमान खंय तें असल्या विमाना पैकी 787 बोईंग कंपनी तांणी तयार केल्लें तें विमान पॅसेंजरांक सुरक्षित विमान म्हणून नांव जोडलेलें हें पयले पटीन तें अवघड आसा पडचें येदोळ पर्यंत सगळ्या एविएशन हिस्ट्री म्हणटात म्हळ्यार विमानाच्या चरित्रांत 787 खंयच्याय अवघडाक सांपडोंक ना खंय पूण कालच्या दिसा तुमी पळय टेक ऑफ जावन काली थोड्याच 1-1.5 मिनटां भितरच दोनी यंत्रां इंजिनां फेल जावन पडोवन भस्म जावन 241 जावन उलपोवन मेले एकलो मात्र विचित्र रितीन तो थंय एक्झिट एमर्जन्सी एक्झिटा कडेन बसून आसलो देखून उक्तें जालें आनी उसाळलो आनी बचाव जालो देखून आज सबारपटी आमी चिंत पुरो आमी केल्ल्या कार्याचेर न्ही आमी केल्ल्या वावराचेर आमकां थोडे पटी हेम्मे म्हणटा गर्व ना भाव भयणी किच्चीत आमी क्रेडीट घेवं नजो खंयच्याय तुज्या देणे आसूं किच्चीत हें म्हजें देणें हें म्हजी कितें जानवाय ही म्हजी हें सकत हें म्हजें काम ना 1% तुवें आनी हांवें आमी आमच्या विशयान गर्व चिंतनूच तितून पण आमी सोम्याच्या हातान पडोवचें ताका महिमा दिस आनी जितली ताका महिमा दिता तितली शांती समाधान तुका आनी म्हाका आमकां देखून सकाळी मागणें जावच्या पयलीं हांवें सांगलें आकाशारी कोणी सुरक्षीत ना भुमीचेर कोणी सुरक्षीत ना ह्या उदकांत वेतेले कोणी सुरक्षीत नात ह्या ट्रेनाचेर आतां सबार कितें आसात आमकां पयन करूंक दैत्य हें कितें आतां रिती रिवाज म्हळ्यार कितें वेज म्हणटा म्हळ्यार वाटो आसात वैमू वय की न्ही सोलोनी वशेत सोलोन गेल्लो सुरक्षीत गी सायकल गुड्डेल्यार सुरक्षीत गी स्कुटरार गेल्लो सुरक्षीत गी या रिक्षार गेल्लो सुरक्षीत गी बैलगाडयेचेर गेल्लो सुरक्षीत गी बसार गेल्लो सुरक्षीत गी चिंता ट्रेनार गेल्लो या दोनीर गेल्लो हय व्हडलो टायटानीक शिपार गेल्लो या बोईंगार गेल्लो कोणूच सुरक्षीत ना भाव भयणी आज असले घडीत आमच्या दोळ्या मुखार आमकां आमची कितें धर नाल्हाचें मात न्ही आमकां देवबिरांत चड आनी चड उपजा जाय आमी देवाच्या हातान पडचें चड गरजेचें म्हणून देवाक मानवचें तें आमी करीत जाय म्हणून देखून तें उतार तुका आनी म्हाका आमकां माथ्याच्या तुज्या माथ्यारय सोपूत घाली नाका कित्याक तुजो एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सका नाय कोण म्हणटा तुमी वचून चालून आनी बरे दोळे असले काळो करतात पूण कितले दीस काळे उरतात परतून देव सांगता काळे केले उरलो गी